तुमकां सगल्यांक देव बरी सांज जावं येता. आयज आमी ह्या तेरसांत खेरीत भाशेन मागुया आमच्या कोरोना व्हायरसाक लागून हे पिडेक लागून कश्टवतल्या भाव भयणां पासत जायतीं आमचीं भाव भयणां हॉस्पिटलांनी क्वॉरंटायन फॅसिलिटीजान तशेंच परदेसांत शिरकलोलीं आसात आनी जायतीं जाणां दुयेंत आसात. थोडीं जाणां सिरियस आसात. असल्या सगल्या भाव भयणां पासत तांकां पेकोवणी मेळ्ळ्या पुरो म्हूण आमी मागुया. तशेंच आमच्या पर्रेच्या सगल्या फिरगोसकारां पासत मागुया. जायतीं आमचीं भाव भयणां जाणटीं अंथरुणार आसात. जायतीं आमचीं भाव भयणां हेरूय दुयेंसाक लागून कोश सोंसतात. असल्या सगल्या कश्टवतल्या आमच्या भाव भयणां पासत खेरीत भाशेन ह्या तेरसांत आमी मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सोत मानता देवाक, सोर पदवेदार बापाक, स्वर्गा आनी प्रितुमेच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबेत सामावलो, आंकवार मरयेतांय जल्मलो, पोंच पिलाताकाल ताणें कोस सोंसले, ताका खुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तां जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमीन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यो बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताल्लेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा, उस्तऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. भागिवंती मरे देवाचे माये आमा पापया खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा, उस्तऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. भागिवंती मरे देवाचे माये आमा पापया खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा, उस्तऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. भागिवंती मरे देवाचे माये आमा पापया खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदांकाळ. आमेन. Santa namosot kori ami porteshi. Patka chakalokantli amkani vari. Santa namosot kori ami Patka chakalokantli amkani vari. Santa namosot kori ami porteshi. Patka chakalokantli amkani vari. Santa namosot kori ami porteshi.
आमकां निवारी. Santa namozot kori ami pordeshi. Patka chakalokantley आमकां निवारी. Hey, Bhagivontiana, Sorgincheras stoloitai, anj porviancha sangata, vinodikor amche pasun. Santa namozot kori ami pordeshi. Patkan chakalokankli amkani fari. Santa namozot kori ami pordeshi. Patkan chakalokankli amkani fari. Santa namozot kori ami pordeshi. Patkan chakalokankli amkani fari. Santa namozot kori ami pordeshi. Patkan chakalokankli amkani fari. Hey, Bhagivontiana, sorgincheras stoloitai, anj porviancha sangata, vinodikor amche pasun. Santa namozot kori ami pordeshi. Patka chakalokankli amkaं nivari. Santa namozot kori ami pordeshi. Patka chakalokankli amkaं nivari. Santa namozot kori ami pordeshi. Patka chakalokankli amkaं nivari. Santa namozot kori ami pordeshi. Patka chakalokankli amkaं nivari. Santa namozot kori ami pordeshi. Patka chakalokankli amkaं nivari. Hey, Bhagivontiana, sorgincheras stoloitai, anj porviancha sangata, vinodikor amche pasun. Santa namozot kori ami pordeshi.
पातकाच्या काळोखांतली आमकां निवारी. Santa namozot kori ami pordeshi. पातकाच्या काळोखांतली आमकां निवारी. Santa namozot kori ami pordeshi. पातकाच्या काळोखांतली आमकां निवारी. Santa namozot kori ami pordeshi. पातकाच्या काळोखांतली आमकां निवारी. Santa namozot kori ami pordeshi. पातकाच्या काळोखांतली आमकां निवारी. हे बागी वोंगदियाना सोर्गीचे राज चोलोयताय. अंज बोडव्यांच्या सांगाता विनोदी कोण आमचे पासून. सांता namozot kori ami pordeshi. Patkaच्या काळोखांतली आमकां निवारी. Santa namozot kori ami pordeshi. Patkaच्या काळोखांतली आमकां निवारी. Santa namozot kori ami pordeshi. Patkaच्या काळोखांतली आमकां निवारी. Santa namozot kori ami pordeshi. Patkaच्या काळोखांतली आमकां निवारी. Santa namozot kori ami pordeshi. Patkaच्या काळोखांतली आमकां निवारी. हे बागी वोंगदियाना सोर्गीचे राज चोलोयताय. अंज बोडव्यांच्या सांगाता विनोदी कोण आमचे पासून. नोयनाचे मागणे. ए ओनोदवंती सांताना, तुका उलो मारतल्यांचे चुरचुरे करतले आनी उपद्र्यांक सांपडलोल्यांचो मोग करतले माये. म्हज्या विघ्नाच्या बारान चेपून हांव तुज्या पांयां पडटां. ल्हानविकायेन मागून तुजे लागीं ह्या गरजेच्या वेळार तूं म्हाका पाव. पळय माये, हांव पडलां आनी तुज्या आसऱ्या खाल ह्या वेळार तूं म्हाका घे. तूं व्हरतताय माये एक देख आनी नमुणो क्रिस्तांव घोराब्याची. सर्व शेगूण
जे तुज्या गोराब्यांत वसतालेत तेच आमच्याय गोराब्यांत वसोशें कर. मोग गो बायले मोदें, अडचण्या आडकोळींनी सोंसणीकाय, भुरग्यांक बरी रीत रोवीस, वावराचो मोग, देवाचो मोग आनी भोक्तीपणाची अपुरबाय आनी सर्व शेगूण जे गोराब्याक करतात ह्या संवसारांत सुकेस्त आनी देवाक मानतात तसले. म्हजें मागणें आनी गरज घाल तुजे दुवे भाग्यवंत आंकवार मारये मुखार आनी तशेंच तुज्या नातवा जेजूच्या शिवासणा मुखार मेवच्याक बरो फळ. हांव आतां मागतां ती गरज म्हाका मेवसोर तांची फाट सोडूं नाका. तुका जाय तें ह्या वेळार माग. आमचे फामिली पासत, आमच्या भुरग्यां पासत, आमच्या शेपाय शेमाय पासत, आमच्या घरांत जी कोण दुयेंत आसा तांचे पासत, पूण सोगटा आदीं मेळून घे म्हाका भाग एका दिसा पावच्याक स्वर्गार तुज्या आनी मारयेच्या आनी सोमेस्त सांतांच्या सांगाता सासणाच्या सासणांक देवाक वाकाणच्याक. आमेन. ए बोरवे सांत आना, आवय आंकवार मारयेची, जी वर्तता आमचें जिवीत, आमचें अमृत आनी आमचो बोरवासो, विनोदी कोर आमचे पासून आनी आमी मागता ती गरज आमकां मेलोशी कोर. ए बोरवे सांत आना, आवय आंकवार मारयेची, जी वर्तता आमचें जिवीत, आमचें अमृत आनी आमचो बोरवासो, विनोदी कोर आमचे पासून आनी आमी मागता ती गरज आमकां मेलोशी कोर. ए बोरवे सांत आना, आवय आंकवार मारयेची, जी वर्तता आमचें जिवीत, आमचें अमृत आनी आमचो बोरवासो, विनोद कोर आमचे पासून आनी आमी मागता ती गरज आमकां मेलोशी कोर. आमेन. सुरुवात एक गायन घेऊया. 8-2 पेज 1. आमच्या बापा स्वर्गावेल्या, तुझी मुलगी एकठांय जाल्या, एकाच मोनान एकाच काळजान तुझे मुखार आमी येता. एकाच मोनान एकाच काळजान तुझे मुखार आमी येता. आयचे नोवेनाचे मीस भेटयला. दिनवासनेचे मार्कोस आनी वेरोनिका पाचेको आनी फ्रांसीस आनी मारिया फेर्नांदीस. खेरेत भशेन देवाचो आशिर्वाद भाग्यवंत आनाचे मजतीन ह्या कुटुंबाचेर
आमी मागता. आयज वाडदीस समारंभता फादर डेनियल पेरेरा केरेत भाशेन ताचेय पासत आमी ह्या मिसांत मागता. दुसरीं भावां भयणां आपलो वाडदीस वो काजराचो दीस मनयतात तांचे सगल्यांचेर देवाचो आशिर्वाद ह्या मिसांत आमी मागता. पिडेंत आसलेल्यांचो सगल्यांचो उगडास कोत्ता. कोरोना व्हायरस हे पिडेन आनी दुसरे पिडेन कोश्टावतल्या भावां भयणांक देवाची पेकोवणी मागता. आल्बर्ट रॉड्रिगीस जो भायर आसा ताणें मागूंक लायला आपल्या पासत बरो ना म्हूण. खरेच भाशेन ह्या मिसांत ताचेय पासत आमी मागता. जाणें आपल्या पासत माग म्हूण सांगला तांचोय उगडास करून ह्या मिसाच्या बलिदानांत देवा लागीं आमी मागता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सव्य आसूं. तुमचे सवे आसो. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आयज नोवेनाचो दुसरो दीस आनी आयचो विशय जावन आसा ओगेपणाच्या नियाळांतल्यान जिवीत बदलून जेजूचे गोवाय जावया. हांव रेतिराक गेल्लो, थंय हांवें जेजूक अणभवलो आनी हांवें सोरो सोडलो. हांव वायट जिवीत जियेतालों. एक दीस हांवें जेजूक म्हज्या जिवितांत अणभवलो आनी हांवें म्हजें जिवीत बदल्लें. ते घडणेंत हांवें जेजूक अणभवलो आनी त्या दिसांतावन हांव मिसाक येता. असल्या उतरांनी जायतीं मनशां आपल्या जिविताची गोवायकी दितात ती आमी आयकता. देवाक अणभवूंक आयचो विशय आमकां ओगेपणाचें, नियाळाचें आनी मागण्यांचें जिवीत आपणावंक आपयता. हे तरेन आमकां जिविताची नवी दिशा मेळटा आनी आमच्या जिविताचे बदलणे वरवीं आमी नवी रचना जाता. तर ओगेपणान आमच्या जिविताचेर नियाळ करून आमचें जिवीत नवसरूंक आमकां सांत आनाचे मजतीन पवित्र आत्म्याची कृपा मागुया. बाबा भयणीनो, ओगेपणाच्या नियाळ्यांतल्यान आमचें जिवीत आमी बदलूंक जाता. जायते पावटी ओगेपण आमी सांबाळूंक ना. ओगेपणांत देवाचो ताळो आमी आयकूंक ना. आमी पातकी म्हूण ओळखून देवाचे काकलुतीक उलो मारुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भागिवून सदांच सांकवार मरेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनवती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करो आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक. आमेन. सोम्या काकूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. सोम्या काकूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. प्रार्थुया. देवा आमच्या सोर्गींच्या बापा, तुज्या पुता आनी पवित्र आत्म्या बरोबर तूं एकलोच पवित्र. तुजे विणे बरो म्हणलोलो कोणूच ना. भाग्योंत आनाचे विनोतीन तुजे पवित्रतायेन आमकां पवित्र कर. तुज्या बरेपणान आमची काळजां भर
आनी शेकी तुजे मोहिमेन स्वर्गार आमकां वांटो दी. हें आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सस्नाच्या सस्नांक. आमेन. राजांच्या पयल्या पुस्तका वेलें वाचप. एका दिसाची वाट चलून एलिजा अरोण्यान गेलो आनी एका रोता झाडाशी बसलो आनी आपूण मेल्यार ओदीक बरें म्हूण चिंतून ताणें म्हणलें, सर्वेस्परा, आतां म्हाका पुरो जालें, म्हजो प्राण काड. म्हज्या पुर्वजां परस हांव बरो न्हय. उपरांत तो आड पडलो आनी रोतामाच्या झाडा पोंदा न्हिदलो. पूण एका देवदूतान ताका हात लायलो आनी म्हणलें, उठ आनी खा. ताणें सरभोंवती नदर मारली आनी आपले तकलेशी गरम फातरांची भाजलेलो उंडो आनी उदकाचें आयदन पळयलें. तो जेवलो आनी पियेलो आनी उपरांत नव्यान आड पडलो. पूण सर्वेस्पराचो दूत आनीक एक पावट परतो आयलो आनी ताका हात लावन ताणें म्हणलें, उठ आनी खा, कित्याक बरीच लांब वाट तुवें चलची आसा. म्हणटूच तो उठलो आनी खावन पियेवन त्या जेवणाचे घोटायेन 40 दीस आनी 40 रात ओरेबाक देवाच्या दोंगरार पावसर तो चलून गेलो. थंय तो एके धोलींत गेलो आनी तातूंत ताणें रात सारली. अवचीत सर्वेस्पराचें उतर ताका आयकूंक आयलें, भायर सर आनी सर्वेस्परा मुखार दोंगरार उबो राव. आनी सर्वेस्पर ते वाटेंतल्यान गेलो तेन्ना इतलो कडक आनी खोर वारो मारलो की त्या वाऱ्यान सर्वेस्परा मुखार दोंगर फुटलो आनी खडपांचो चुरो जालो. पूण सर्वेस्पर त्या वाऱ्यांत नासलो. वाऱ्या उपरांत दोर्नकांप जाली, पूण सर्वेस्पर दोर्नकांपणेंतूय नासलो. दोर्नकांपे उपरांत उजो आयलो, पूण सर्वेस्पर त्या उज्यांतूय नासलो. आनी उज्या उपरांत एक मन शितळ वाऱ्याचो आवाज आयलो. हें आयकतकच एलिजा न्हेसपा आवरणान आपलें तोंड धांपलें आनी भायर सरून तो धोलयेच्या दारार उबो रावलो. उपरांत एक ताळो ताका आयकूंक आयलो, एलिजा, तूं हांगा कितें करताय? ताणें जबाब दिलो, दोलबारांच्या सर्वेस्पराचो मान राखचे उर्बेन हांव भरलां, कित्याक इस्रायलाच्या पुता धुवांनी तुजो कोरार सोडून दिलो. तुज्यो वेदी मोडल्यो आनी तुज्या प्रवाद्यांक जिवेशी मारले. एकलोच जिवो उरला तो हांव, आनी म्हाकाय जिवेशी मारूंक सोदतात. सर्वेस्परान म्हणलें, आयलाय तेच वाटेन परतून दामास्काचे अरोण्यांत वच. देवाचें उतर हें, देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जावं दी. तुज्या भोव पवित्र दोंगरार सर्वेस्परा प्रमाणीक मनीस ठिकाण करतलो. सगळीं म्हणुया, तुज्या भोव पवित्र दोंगरार सर्वेस्परा प्रमाणीक मनीस ठिकाण करतलो. सर्वेस्परा, तुज्या तोंबूंत बिडार करूंक कोणाक मेळत? तुज्या भोव पवित्र दोंगरार कोणाक ठिकाण करूंक तांकत? चुकी विणे भोंवता, न्याय नितीन चलता, काळजान तावन सत उलयता, आपले जिबेन पेल्याचेर बोगलांटा घालिना, असल्याच मनशाक. जबाब, तुज्या भोव पवित्र दोंगरार सर्वेस्परा प्रमाणीक मनीस ठिकाण करतलो. पेल्याक कसलेंच वायट करिना, आपल्या भावार्थाचेर
आपल्या भावाचेर लोचांडां घालिना. खोट्या नश्ट्या मनशांक कांटाळटा, पूण सर्वेस्पराची भक्ती करतल्यांक मानान लेखता असल्याच मनशांक. जबाब: तुज्या भोव पवित्र दोंगरार सर्वेस्परा प्रमाणीक मनीस ठिकाण करतलो. उश्णे दिता, वाड घेना, लोंच खावंक कबूल ना, निरपराध्याक वायट करिना असल्याच मनशाक. जो मनीस असो चलता तो थीर आसतलो सदांकाल. जबाब: तुझ्या भोव पवित्र दोंगरार सर्वेस्परा प्रमाणीक मनीस ठिकाण करतलो. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Soy sorvesporak, soy sorvesporak, soy sorvesporak, soy. Soy sorvesporak, soy sorvesporak, soy sorvesporak, soy. Ukortonia आमची काळजां, घेवंक तुझ्या पुताची उतरां. उकोर्तोnia आमची काळजां, घेवंक तुझ्या पुताची उतरां. Soy sorvesporak, soy sorvesporak, soy sorvesporak, soy. Soy sorvesporak, soy sorvesporak, soy sorvesporak, soy. सर्वेस्पर तुमचे सवे असो. तुमचे सवे आसो. जुआवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. आनी जेजू जैतुनाच्या दोंगरार गेलो आनी भोव सकाळी तो नव्यान देव मंदिरांत आयलो. सगलो लोक ताचेशी जमलो आनी बसून तो तांकां शिकोवंक लागलो. धर्मशास्त्र्यांनी आनी फारिसेवांनी पोद्वारांत सांपडलेले एके बायले काडली आनी मोदें उबी केली. ताणें ताका म्हणलें, गुरुजी, ही बायल आतांच पोद्वार करता थंयच आसतना सांपडल्या. शास्त्रान मोजेसान असल्या बायलांक फातरावन मारूंक आमकां फरमायला. तर तूं कितें म्हणटाय? जेजूक ताच्या जबाबांत धरून ताचेर आरोप मांडचे खातीर ताणें अशें विचारलें. वडो घालून जेजू आपल्या बोटान जमनीर बरोवंक गेलो आनी ते ताचे कडेन विचारीत रावले देखून उबो रावन ताणें तांकां म्हणलें, तुमचे मदें जाका पातोक ना तो तिचेर फातर मारूंक पयलो जावचो. आनीक एक पावट ओडो घालून तो जमनीर बरयत रावलो. हें आयकून ते सगळे एका फाटल्यान एक कडसरूंक लागले. अदीक जाणटे ते पयले गेले. एकलोच उरलो जेजू आनी मदें उबी आसली थंयच ती बायल. नव्यान नीत जावन जेजून तिका म्हणलें, बाय, ते खंय आसात? कोणेच तुजेर कास्तीचें फर्मोण मारूंक ना मो? तिणें म्हणलें, कोणेच ना सायबा. जेजून म्हणलें, हांवूय तुका आतां गुन्यांवकार म्हणना. वच आनी ह्या फुडें आनीक पातोक करूं नाका. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वाखाणणी तुका क्रिस्ता.
मोगाच्या बाबा भणीनो, ओगेपणाच्या नियाळ्यांतल्यान जिवीत बदलून जेजूचे गोवाय जावया. ओगेपणांतल्यान नियाळ करून कशें आमी जिवीत बदलूंक जाता हो प्रश्न विचारतल्यात. हाऊ कॅन वी रिमेन सायलंट and we transform our lives, we can change our lives? This will be a big question before us. बाबा भणीनो, ओगेपणांतल्यान जायत्या जाणांनी जिखून घेतले जिवीत. In remaining silent only, they have one life. हें कशें घडटा? आयज सुरवातेच्या उतरांनी आमी आयकलां, कोण एकलो रितीराक वेता, घरा येता आनी आख्खें जिवीत बदलता. आदीं हांव असलो आसलो, आदीं हांव हें करतालो, आतां म्हजें जिवीत बदललां. भाव भयणीनो, जायतीं जाणां आमी झगडल्या उपरांत, जायती उजत जाल्या उपरांत मागीर कितें जाता? सगळें शांत जाता. मागीर कितें करता आमी? केन्नाय कोणान कितें उतरां आमकां मुटलेलीं ती आमी ओगी बसता आनी नियाळ करता. आनी नियाळ करतना आमची दुकां व्हांवता. आमी दुखी जाता केन्नाय. आनी ह्या दुखाच्या वेळार असले घडयेक आमकां कोण लागीं आसना तेन्ना आमच्या मनान देवाक आमी हाडटा. देवाचेर आमची नदर आमी घालता. आनी भितरल्यान आमकां सगल्यांक एक शांत वातावरण परतून निवाड जाता. हें सगळें घुसपागोंडोळ जाल्लो, वायट जाल्लें, आमचेर आरोप घातले, जायत्यांनी कितें म्हटलें, we go, we sit quietly in silence, and then we realize there is calm, there is stillness in our hearts. भाव भयणीनो, ही देवाचें काम जावन आसा. हांव जायते फावटी ल्हान आसतना इस्कॉल जाल्या उपरांत आमकां पयल्या शुक्राराक आमची मामी आमकां पवीत ओरान भाग घेवंक पयल्या शुक्राराक इगोजेन व्हरताली. इस्कॉल जाल्या उपरांत ओडयत वताले. हांव जायते फावटी पळयतालो आमची मामी दुखां घडयता एकलीच थंय दिमी घालून. जायते फावट हांव विचारूंक सोदतालो, केन्ना विचारिना कित्याक रडटाय तूं. भाव भयणीनो, हीं दुखां ओगेपणान जेजूशी ती वारयताली. घोडेक जायक आपल्या भुरग्यां पासत, घोडेक आपल्या गोरकारा पासत, घोडेक आपल्या जिवितान कितलें दूख भोगलां तें जेजूशी वचोन ओग्गी आपशींच दुखां घडयताली. आनी हांव चिंता जायते फावटी हीं दुखां घोडेक देवा लागीं मागताली, आपणाक तुवें 6 भुरगीं दिला, एकलो तरी तुजेशी व्हर म्हण, तुका तुजी सेवा करूंक, तुजो मोग परगटूंक. घोडेक हें तिचें मागणें आसतलें आनी हें देवान तिचें मागणें आयकलें आसतलें. ह्या दुखांचो फळ जावन आसा तो. मोनिका भाग्यवंत आगुस्तिनाची आवय 21 वर्सां दुखां घडयताली आपल्या पुता पासत. रडटाली, मागताली. आनी भाव भयणीनो, हाचो फळ कितें जाता? जिवीत बदलता. आगुस्तीन 22 वर्सांनी आपलें जिवीत बदलून देवाक वेंग मारता आनी एक व्हड भाग्यवंत जाता. भाव भयणीनो, ही ती नवलां विस्मितां ओगेपणाच्या मागण्यांची, ओगेपणाच्या दुखाची. आयज आमी पळयता दोनूय वाचपां आमकां उगडास करता. पयल्या वाचपांत एलिजा हो पोरजा इतली वायट करता म्हूण खूब दुखी जाल्लो. काडून वेता तो, दोंगरार वचोंक सोदता रेप. आनी चलोन वेताना तो थोकता. देव ताका वाटेर आपलें दीत रावता.
बरेपणां खावंक ताका उंडो लेगून दिता आनी उपरांत तो हें खाल्ल्या उपरांत ताका आवाज जाता आनी म्हणटा आतां वच, देव तुका मेळटलो वाटेर. तो वेता. जणजणीत वारो येता, तुफान जाता, उजो जाता, दिसना देव. शेकी शांत वातावरणांत जेन्ना तो भायर येता, इट वॉज स्टील एंड काम एंड पीस. ही सीज गॉड. देवाचो थाडो आयकता आनी ह्या दर्शनांतल्यान ताका इतलें बळ मेळटा आनी तो फुडें वता. भाव भयणीनो, मोझस हो प्रवादी सिनाय दोंगरार वेताना ओगेपणांत मागणें करता. कांयच म्हणना, ओगेपणान नियाळ कोत्ता देवाचे. देव ताका ताचे लागीं उलयता आनी देव ताका हें मानामेंत दिता ओगेपणान. घेवन पावलो गालेस्कारांचे चिटेन पयल्या 17वे वडींत आमकां म्हणटा की ताणें काडलें आनी गेलो तो अरेबियाक, पयस गेलो ओगेपणान आपलो वेळ साणूंक. एकलोच घेवन पावलो आपणाचें जिवीत देवाक उक्तें करूंक गेलो आनी देव ताचे लागीं जायते तरेनी उलयता. बाबा भयणीनो, आमचें जिवीत आयज सगल्यांचें फास्ट जालां आनी इन्स्टंट जालां आमचें जिवीत. आमकां रोखडेंच मेळूंक जाय सगलें. लायट बटन ऑन केलो, लायट येयली. आमी एका कंप्युटराचेर मारलें, आमकां सगलें दिश्टी पडलें. फास्ट लायफ. पूण तोच कंप्युटर आमकां फास्ट फास्ट करूंक जायना. सगलीं मिशिनां रोखडेंच बेगीन जाय म्हणून करूंक मेळना. आमी कंप्युटरार बोल्ले जाल्यार फास्ट आमकां रोखडेंच सगलें मेळचें ना. एकेच घडयेक थोडो वेळ काडूंक जाय. देव थोडो वेळ काडटा आमचे सवें. ओगेपणान आमकां देव आपणाची आपयता. देखून जेजूनो जायतीं वर्सां ताणें मागण्यांत सारलें, ओगेपणान ताणें सारलें. लुकाच्या शिवर्तमानांत 6वें 12वी-13वी वड आमकां मेळटा. जीसस स्पेंड होल नायट इन प्रेयर. कितें करूंक? विचून काडूंक आपल्या शिसांक. आनी मागणें करतालो, घोडेक मागतालो, जेजू देवा बापा, म्हाका दाखय कोण ते मनीस who will associate with me to carry on this mission. Show me. दाखय म्हाका. हें ओगेपणान जेजूचें मागणें जालें. म्हाका दाखय कोण तीं नांवां, कोणाक हांव विचून काडीत, कोण हो वावर फुडें व्हरतलो. होल नायट ही स्पेंड इन प्रेयर. भाव भयणीनो, लूक चॅप्टर 4:1 हातूनय आमकां मेळटा की जेजू पवित्र आत्म्यान भरोन अरण्यांत वेता आनी मागता. 40 दीस 40 राती. भाव भयणीनो, जायतो वेळ बापाशी संबंद घडल्या उपरांत जेजू खूब सोंपेपणां जाताली. मार्ताची भयण मारिया जेजूच्या पांयाशी बसून रावली जायते फावटी. नियाळ केलो, जेजू कितें सांगतालो तो आयकत रावली. आनी देखून मारिया जेजूचें जायतें बरेंपण अणभवूंक पावली. आयज आमी शिवर्तमानांत पळयता, हे अस्तोरेक घेवन येता हे फारिसीव, धर्मशास्त्री जेजूक सांपळावपाक घेवन येता. थंय कितें आमी पळयता? जेजूचें ओगेपण. हांगासर बोबाड जाला, व्हडल्यान बोबो मारतात, फातोर घेवन येयल्या, मारूंक घेवन येयले आसात, आनी जेजू बाबडो ओगो आसा, जमनीर बरयता ओगेपणान. तांची पातकां थोडे म्हणटा तो बरयतालो ओगेपणान. फर्मण मारच्या आदीं जेजू ओगेपणान वेळ सारता. आनी मागीर खूब ते उलयल्या उपरांत एकूच म्हणटा, कोणाचें पातक ना, ताणें पयलो फातर मारचो. One word, one sentence was enough to change their life, to drop the stones down.
and to go back and change their lives. आनी इतलेंच न्हय, जेजू हे बायलेक म्हणटा, बाय, कोणेच फातोर मारूंक ना? ना सायबा, कोणेच मारूंक ना. शी वॉज ऑल्सो इन सायलन्स. ओगेपणान ती आसली. आपणाचेर फॉर्मण पडटा जाल्यार पडो न्ही, बट इन सायलन्स बिफोर जिजस शी वॉज वेटिंग फॉर द जजमेंट. The judgment came in a beautiful way. Go, you are healed. आनीक पातोक करिनाका. काय बरीं उतरां जेजूची. ही उतरां आमची जाता काय? आमच्या उंचांबोळ जिवितान, आमच्या सगल्या प्रश्नांनी, आमच्या सगल्या दुखांत आमची ही उतरां ओगेपणान देवाशी येवन जाता काय? बाबा भणीनो, आमी मागुया, खरेच भाशेन ही कृपा आमकां. आयज आवाज जायतो जाता संवसारांत इन दीस नॉयझी वर्ल्ड, आनी अदीक करून ह्या कोरोनाच्या टायमार जायते तरेची उचांबळाय आसतली संवसारांत. लेट अस गो इन सायलन्स बिफोर द लॉर्ड. आनी ह्या इतल्या आवाज जातलो देवान घोडेक हो बंद केला. आमकां सगल्यांक हो वेळ दिवपाक, नियाळ करपाक आमचें जिवीत देवान आमकां सगल्यांक वेळ दिला. थांबात, रावात आनी म्हजेशी येयात. अजुनूय आमचें जिवीत थोंडाय करपाक, थोंडगार करपाक, आमची पेस आसा ती थोडी स्लो करपाक देवान आमचे सगळे घोडेक हे पिढे वरवीं आमकां शिकोवपाक जायते आमकां सोयेक दिल्या. आमी देवाशी येवया, आमचें जिवीत बदलुया, आमच्या कुसियेंसान हात घालून पळोवया कशें आमी देवाक आमी नाकारता, कशें आमी देवा सोशिल्लें पयस रावता. सगळे आमचे प्रश्न दूख जाता ताचेर आमचो चड आमचो धान मन आमी घालता आनी देवाक फाटीन दवरता. देवाचो ताळो आयकूंक आमी विसरता. देवाच्या ताळ्यांतल्यान सोबीत दुखां आमच्या दोळ्यांतल्यान भायर सरतलीं. ह्या दुखांतल्यान देवाची महिमा आमकां फावो जातली. हीच महिमा आमकां मेळूंक ह्या मिसांत कृपा मागुया. उबी रावया आनी आमच्यो गरजो ह्या वेळार देवा मुखार घालुया. आमच्या पाप सायबान बिस्मांनी, याज्ञिकांनी आनी मोटवाशांनी आपले पुरचेक देवा लागीं व्हरूंक आनी तांच्या जिविताची बदलणी करूंक आपलो आदार दिवंक तांकां पवित्र आत्म्याची कृपा मागुया. आमची मागणी आयकून घे बाबा. आमच्या देशाच्या फुडाऱ्यांनी आपल्या जिविताची बदलणी करून आनी तशेंच समाजांत वायट चलता ताचेर निशेध मारून समाजांत बदलप हाडूंक तांकां देवाचो आदार मागुया. आमची मागणी आयकून घे बाबा. जिवितांतल्यो वायट संवयो पयस करून आपलें जिवीत बदलपाची बदलणी हाडूंक जायतीं जाण प्रयत्न करता. तर देवाच्या आदारान सगल्या वायट संवयांतलीं आमी मेकळीं जावंक आमकां पवित्र आत्म्याची घोटाय मागुया. आमची मागणी आयकून घे बाबा. आयज आमची अवचीत पिंटो आनी लोपी समुदायांतल्या भयणी भावां खातीर मागुया. ह्या वाड्यांतल्या दर एका वांगड्यांक बरी भलायकी आनी तांचेर आनी तांच्या वावराचेर देवाचो आशिर्वाद मागुया. आमची मागणी आयकून घे बाबा.
इल्लोसो वेळ ओगेच रावन आमच्यो खासगी गरजो देवाक उक्त्यो करुया. सर्गींच्या बापा, आमचे भितर ओगेपणांत आसलेलीं भावनां तुजे मुखार आमी दवरता. आमचे तुजो आशिर्वाद घाल. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. दाना तयारी वेळार गायन घेवया C18 पेज 36. याज्ञिकुंडो समोर पिता, आमची मना समोर पुया. आत्मिक कुंडो तयार कोता, काळजा आमची तयार कोरया. याज्ञिक ताका रोस पेटयता, आमी आमची चीन पेटोया. क्रिस्तारो गोत्त करून दिता, पियोंक आमी हाती जावया. म्हज्या बाबा भणीनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमची आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवंक. सोर पदवेदार देवा, तुज्या भक्ताचे बागेवन आनाचे मोहिमे खातीर हे वाकाणणेचें बलिदान आमी तुका भेटयता. ताचे वरवीं आत्म्या कुडीचें निर्मळपण दिवन आमकां पवित्र कर म्हण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थाय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारांनी सासणाच्या देवा, सोर कड्यांनी सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. श्रेश्ठ सुगुणाच्या दादल्यांक आनी बायलांक उपजोवन दोरेका काळार तूं तुजी पवित्र सभा नव्या बोळान सुफोळ करताय. तुज्या विस्वासी मोगाचे तूं तांकां गोवाय करताय. तुजे सोडवणेचो फळ आमकां लागच्याक तांच्या उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळ्या मुखार सदांच आसा आनी आमकां ती आपल्या मागण्यांनी आदार दिता निरंतरी. देखून सगल्या देवदूतांनी भक्तां सांगाती संतोशान आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 dolbaranzo sorvespor tu. Povit, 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 dolbaranzo sorvespor tu. Sorganizo sarpolat, ducha voi bovan. Sorganizo sarpolat, ducha voi bovan. Utsorgi, tu kazoi zoi. Sorvespor navi, yetata kazoi. Sorvespor navi, yetata kazoi. Utsorgi, tu kazoi zoi.
बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची झोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्यानी सस्नी कोराचें रगत, पातकाचें बोगसुनें मेलच्याक तुमचे पसत आनी सोमेस मनशां पसत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक कोरात. भावार्थाचो गोड पोरगोटुया. kursa ani पुनरुज्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडली सोम्या संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास कोत्ता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आम्हा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कोर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवांसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणांची काकलूत कोर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कोर. आम्हा सोमेस्तांची हे वेदी मुखार एकठांय जाल्ल्यांची दया कोर म्हूण आमी मागता. आयचें हें नवें भेटयलां दिनवासनेच्या मनान मार्कूस आनी वेरोनिका पचेको, तशेंच फ्रांसीस आनी मारिया फर्नांडीस ह्या कुटुंबांचेर देवाचो सुबाम आशिर्वाद आमी मागता. आयज फादर डेनियल परेरा आपलो वाडदीस समारंभता, ताचेरूय देवाचो सुबाम आशिर्वाद आमी मागता. आनी जायतीं भाव भयणां जीं दुयेंत आसात, कसलेय पिडेक लागून कोश सोंसतात, तांकांय पेकोवणी फावो जाल्या पुरो म्हूण आमी मागता. अशें आंकवार मारिया देवाचे माये सांगाती, तिच्या पती बागेवन जुजे, बागेवन धर्मदूतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कोर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं.
त्या जेसूरवी त्या जेसू संगता त्या जेसूथाय पवित आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सरवंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनांक आमेन. बाबा भणीनो, आमच्या ओग्यापणांतल्यान आमचे लागीं कोण उलोवचो ना, कोण लागीं आसचो ना, पूण देव उलयता. देव आस्वासन दिता, देव गोठाय दिता, आमचें जिवीत शांत करता. आमच्या ओग्यापणांतल्यान जाय ती मागणी देव आमची आयकता. ह्या वेळार जेजूनच शिकयल्या मागण्यांतल्यान आमकां हें सगलें बरेंपण आनी कृपा फावो कर म्हूण देवा लागीं मागुया. आमच्या बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान अंतरेकताव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकातांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दीस घाल, आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सस्तांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. हांसत्या तोंडान कुशालकायेन एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुजी कूड आनी रगत हांव शेवूंक वेता. ती म्हजे सोडटी आनी खास साडिना जावंक, पूण तुजे काकलुतीन म्हज्या आत्म्यांक तशें कुडीक भलायकी आनी वखद दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळेच्या जेवणाक आमकां आपयल्यान ती आमी सगलीं सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. ख्रिस्त प्रसादा वेळार गायन घेवया D28 पेज 62. Moja jonang kiat moboin kushi bosat moja kuri roktan kushita dosayat moja jonang kiat moboin kushi bosat moja kuri roktan kushita dosayat. Jesus, Jesus,
जीवित तुझे जाऊंदी जीवित आमचे जेसू जेसू जीवित तुझे जाऊंदी जीवित आमचे हुंडो मोडून वांटात जीवन भरून वचत तुम्हीच हुंडो जायात दुसऱ्यांक जीवन भरात हुंडो मोडून वांटात जीवन भरून वचत तुम्हीच हुंडो जायात दुसऱ्यांक जीवन भरात जेसू जेसू जीवित तुझे जाऊंदी जीवित आमचे जेसू जेसू जीवित तुझे जाऊंदी जीवित आमचे आत्मीक कोमण्यासाक म्हजे जेसू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हण हांव सत मानता सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करता जेसू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेता ह्या वेळार तुजें भोवमळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागता म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारता आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा तुजे सोरशिलो कोडसरूंक कधीच म्हाका निर्मनाका आमेन My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament of the altar. I love you above all things and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there and unite my soul wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. प्रार्थूया देवा आमच्या स्वर्गींच्या बापा पवित्र स्नानान तुवें आमकां तुज्या देव सैबांत वांटो दिलाय आनी आतां भाग्यवंत आनाच्या उगडासाक आमी घेतिल्ल्या जेजूच्या कुडी रोगताच्या जेवणा वरवीं तुजें देवीक जिवीत आमचे भितर वाडय स्वर्गार पावलेल्या आमच्या बाबा भयणी परी तुजे कायदे ह्या संवसारान मोगान पाडून पवित्र जाल्ली आमची काळजां तुज्या मोगांत वाडत वचूं क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन आयचे ह्या नोवेनांत आमी मागलां केरीत भशेन आवचीत पिंटो आनी लॉपीस वाडो पिंटो वाड्याचें कलेक्शन जालां 9,600 रुपया जायत्यांनी तुमी उदारपणांत आमकां आदार दिला आनी अदीक करून आमच्या कॅटिकिजम बिल्डींग हाचो वावर चालू आसा ताका तुमी जायत्यांनी उदारपणान आदार दिल्ल्या पासत हांव सगल्यांक तुमकां देव बरें करूं म्हणटा फाल्यां आयतार फाल्यां नोवेनान केरीत भशेन मिसांत आमी मागतले हांव नायका वाडो आनी लोबो वाड्यांतल्या भावां भयणी पासत केरीत भशेन भाग्यवंत आनाचे मजतीन आमचेर आनी सगल्यांचेर देवाचो आशिर्वाद पडो म्हूण आमी मागतले सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो आमेन वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार गायन घेवया U14 पेज 237 आयच्या दिसा संतोषान देवा बापाचे तुवेक आमचेच भयणीक वाखाणच्याक एकठांय जाल्या हे सांजेक नमान तुका सर्वेस्परा
mo'y mabuibog sa snahasasnang nung mantuka sorves para mo'y mabuibog sa snahasasnang. भाग्यवंतान आमचे पासत विनोती कोर. जेजू क्रिस्तान बसयलो ते आमकां फावो जावच्याक. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या पुर्वजांच्या देवा भाग्यवंतानांक मनीस जाल्ल्या तुज्या पुताची आवय तुवें केली. तांचो आनी आमच्या जोणेकल्याचो पुर्वजांचो मानान आनी मोगान उगडास करून आमी तुका दिनवासता. तांच्या मागण्यान आनी देखीन क्रिस्ती कुटुंबांनी आवय बापूय आपल्या भुरग्यांक तुज्या आपोवण्यांक पाळो दिवंक उदार मनान तयार कर म्हण आनी तुवें तुजे पोरचेक बासायलोली सोडवण आम्हा समेस्तांक मेळो म्हण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. आमेन. देवाचो आदार सदांच आमचे थंय आसूं. आमेन. गायन घेऊया U23 पेज 241. Santan tuce sufolcine Devo zala natutuso somimoso rasamoso dandurumai torutuso somimoso